सांग्यार IIT जावपाची शक्यताय आता कमी जाल्या। IIT सांगेरूच जातलो असो दावो मंत्री सुभाष फळदेसायन फाटल्या कांय दिसा आदी करीत आसा। पूण बुधवारा जाल्ल्या मंत्रिमंडळ बसके उपरांत खुद्द मुखेलमंत्र्यानूच ह्या विशीं जाप दिल्या। IIT खातीर आजून जागो निश्चित जावंक ना अशें मुखेलमंत्र्यान स्पश्ट केलां आनी त्या खातीर IITक लागून सरकारा भितर मतभेद आशिल्ल्याचें दिसून येता। फाटल्या कांय दिसांत IIT आड सांग्यार आंदोलन सुरू आसात। आणि असं एक इन्स्टिट्यूट जर सांग्यार हाडपाचो प्रयत्न जालो जर जाय म्हणपी म्हाका खबर आसा 90% लोक जाय म्हणपी आसात, पण त्या खातीर ते सरकारान करचे, त्या सुभाष फळदेसायान गाळी घेवंक गरजेचें। म्हणून हांव मागतां IITचो प्रकल्प सांग्या वेल्यान पयस वचचो ना। एखाद्या वेळेस जमीन कमी पडली जर जाल्यार आमी तजवीज करतले। एखाद्या वेळेस हांगा जायना आनी खंय जाता पण ती सांग्यार जातले। IITच्या बाबतीत गोंयान IIT जातली 100% जातली। आमचे लँड सोदप सुरू आसा। जे दिसा फायनल जाता तेन्ना तुमकां पयलीं